नमस्कार. पेडण्या सावन काणकोण मेरेन, वास्को सावन दिवचल सत्तरी मेरेन, मडगांव साश्ट, राजधानी पणजी ते गोयच्या गांवगिऱ्या खाची कोणच्या मेरेन गोय गोयकार गोयकारपणाची पल्स पळया सिटीग्रामांत. गोंय राज्य दूध उत्पादन संघटनेचो वांगडी शिवानंद पेडणेकारान गोवा डेअरीचो व्यवस्थापकीय संचालक रघुनाथ दुरीक पदावेल्यान देंवोवचो म्हूण प्रकरण हायकोर्टात व्हेला. गोवा डेअरीच्या एडमिनिस्ट्रेटरान दुरी आड कारवाय करून कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या रजिस्ट्रारान ताका निर्देश दिवचो म्हूण तो हायकोर्टात गेला. याचिकादारान दावो केला तो असो: रघुनाथ दुरीन सोसायटीचे नेम कायद्या प्रमाण नेमणूक जायनासतना गोवा डेअरीचो MD म्हूण सयो केल्यात. गोवा डेअरीचे MDचो प्रशासकान अधिकार दिला म्हूण सांगून ताणें हें कर्म केलां. रघुनाथाचे अध्यक्षतेखाला पयलीं आशिल्ले कमिटीचेर बेकायदेशीर कामां, भ्रश्टाचार करून डेअरीक लुकसाण केलां म्हूण आरोप. चवकशी निश्पक्ष जावची, तशेंच डेअरी सोसायटी बरे भशेन चलोवपाची जबाबदारी प्रशासकान सारकी हाताळिल्ली ना. प्रतिवाद्यांक नोटिसो काडून हायकोर्टान केस 27 नोव्हेंबराक दवरल्या. Adjourning the hearing after Diwali vacation, the High Court has issued notices to MD and Administrator of Goa Dairy and the Registrar of Cooperative Societies. With video journalist Chetan Gawas, Mukesh Kumar for Prudent. इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे सेवा दलचे जॉईंट सेक्रेटरी राकेश शेट्टी आयज मोपा ज्या 2 पीडितांची जी घरां मोडलेली आसात ताची पाहणी करपाक आयिल्ले. इंडिया कांग्रेस सेवा दल की तरफ से आज ये परिवार को मिलने आए हैं. ये GMR ने जो लैंड एक्विजिशन किया है, यहाँ के लोकल परिवार के हैं, करीबन 50 साल से इस जगह पे रहते हैं, मगर इनको कुछ बताए बिना भाजपा सरकार और GMR के लोग रातों रात आके जब इनका खाना पक रहा था तब आके इनका सब तोड़ के पूरा घर को डेमोलिशन किया है. हम लोग यही देखने आए कि क्या सिचुएशन है. कल भी हमें कुछ लोगों ने बताया. अब हमारा सेकेंड स्टेप ये रहेगा कि GMR के जो यहाँ के जो अधिकारी एसोसिएशन उनको मिलेंगे और हमारी यही मांग है कि इनको जो बाकी लोगों को आपने जिस तरह कॉम्पनसेशन दिया उसी तरह से इनको भी कॉम्पनसेट करो. यहाँ के हाँ, एक तो वो है. दूसरा, ये लैंड एक्विजिशन एक्ट्स के द्वारा अगर आपने किया है तो लैंड एक्विजिशन पूरा भारत में एक कानून चलता है कि यू हैव टू गिव 4 टाइम प्राइस ऑफ द मार्केट वैल्यू. तो इनको क्यों नहीं दे रहे? इसमें कौन लोग इन्वॉल्व है और किसका इंटरेस्ट है? ये गरीब लोग है. इनको अगर कोई आवाज़ नहीं उठा रहे तो कांग्रेस पार्टी इनके साथ है और हम ये देखेंगे कि इनको इनका हक का जो पैसा कॉम्पनसेशन और जो लॉस हुआ है वो उनको भरपाई मिलना चाहिए. मंत्री बाबू आजगांवकर आसा तो आयज ह्या सरकारान आसोन सुद्धा आणि तो दुसरे दुःखाची गोष्ट म्हणजे तो बहुजन समाजाचो मंत्री आसा, आमदार आसा, ताका त्याचे कांयच पडलेले ना. आयज ती बेवारशी रस्त्यार भोंवता, खंयच्या देवळांनी न्हिदता, अशें ते आयज दीस काडटा. 1 वर्स जावन गेले जाल्यार तो तांकां सादी सहानुभूती दाखयना. अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मिलिंद नायक हांच्यांनी आयज सांगलां की डेव्हलपमेंट वर्क शुड नॉट बी कॅप्ट ऑन होल्ड. आनी हाका लागून तांच्यांनी सांगलां की ऑल ग्रांट्स जे लागतले, सॅलरी ग्रांट्स, डेव्हलपमेंट ग्रांट्स जे लागतले, दे वील बी रेग्युलरली अप्रुवींग अँड सँक्शनिंग टू ऑल दी म्युनिसिपालिटीज अक्रॉस गोवा. तांच्यांनी हेंय सांगलां की जो हॉट टॉपीक मोरमुगांवचो आसा सद्याक इज अबाउट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आनी लोकांनी मागणी घातल्या की हो गार्बेज हांगच्यान शिफ्ट जावचो. हांवें डिसायड केला की नंबर 1 प्रायोरिटीचेर एका उपाय काडप. एकच काम आहा की कलंगूट मायकल लोबोच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या भशेन प्रोजेक्ट आला तसो वेर्णा येवपाचे चान्सीस आसा, जेणे करून तो सगळे ही सगळी गार्बेज थंय वयता असो विचार. 50,000 स्क्वेअर मिटर लँड त्या प्रोजेक्टाक लागून ऑलरेडी आयडेंटिफाय जाला. म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे सिमिलर जर प्रोजेक्ट येतलो जाल्यार जवळ जवळ 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागो जाय. तो आमकां खंय मेळूंक आयडेंटिफाय जावंक ना. आमी तो आयडेंटिफाय करपाचो प्रयत्न चालू आहा. एकच कडेन जर 1 लाख स्क्वेअर मिटर येयलो, कारण 2 कडे 50-50 येयलो जाल्यार देन द ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ रॉ गार्बेज आनी ते हार्ड आनी मागीर शिफ्टिंग हो थोडोसो इश्यू जाता. एकच कडेन 1 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचो प्रयत्न चालू आहा. आमच्या वास्कोच्या सगळ्या काउन्सिलरांक वीज चेअरपर्सन हांवें सांगलां की तुमी आयडेंटिफाय करूंक शकता पळय कोणाचे प्रायवेट लँड आसता जाल्यार, कारण ऑलरेडी त्या एरियान ज्या जाग्यार कोणाचे इश्यू ना थंय 50,000 आयडेंटिफाय केला. आनी म्हाका दिसता गार्बेजीक लोकांनी सपोर्ट करपाक जाय. हो आमचीच गार्बेज ती आनी बरो हायटेक त्या लेवलाचोच हांगासर एक प्लांट येयलो जाल्यार ही सगळी गार्बेज सड्यावयली शिफ्ट जातली. सड्यावयली शिफ्ट जातले हाच्या पेक्षा महत्वाचें
हे तालुका आणि सराउंडींग आमचे कोण आहा ते सगळ्या पंचायती म्युन्सिपाल्टीक बी गार्बेज हो विशय एटलिस्ट घरा कडल्यान ती गेल्या सेग्रिगेट जाली आनी त्या मशिनान गेली जाल्यार आमीच क्रिएट केल्ली गार्बेज आमीच तेचो उपाय काडपाक जाय ह्या विशयान म्हाजे चालू आहा मुवमेंट आयज पर्यंत फक्त फर्स्ट राउंडाक तुमकां इतलें सांगलां. लेबर एंड वेलफेअर सेक्टर वार्का आणि पुणे 50 पायला कटिंग आणि याचे क्लासेस स्टार्ट केले. 10 महिन्याचा कोर्स ताणें कंप्लीट करून तांकां आतां सर्टिफिकेट आणि स्विमिंग मशीन चेचिलाच्या हातांतल्यान दिता. आमची ऑल ओव्हर गोवा ही अशी 22 सेंटरां आसा. तितून आयज ह्या आमच्या 17-18 ऑलमोस्ट 400-450 भुरगीं आसा. सो ऑलमोस्ट ही स्कीम आसा ती आमी इंडस्ट्रियल वर्कर्सांच्या भुरग्यांक एम्ब्रॉयडरी ट्रेनिंग करपा खातीर सेटअप केल्ली आसा. ऑल ओव्हर गोवा ऑलमोस्ट सगळी 12 सेंटरां बरे तरेन चलता आमची. सो ही मशिनां तुमी घेवन तेजो फायदो काडपाचो. तूं कित्याक लागून मशीन जाय आसली हेजे कित्याक तुमी आतां एक टिचरान शिकान तुमी आतां शिवण शिकले न्हू बाय. आतां तुमी शिवण शिकले म्हणटकच आतां तुमी एक बोर्ड मारपाचो हांवें टेलर तुमकां मी ड्रेस शिवता ऑटोमॅटीक तुमच्या डिस्पोर्ट दिलो जालो. आतां तुमी मशीन लावन तुमी कोणाक इशे मशिनां हे मशीन तुमकां एक तुगेलो फ्युचर करपाक सारकें गो बाय सारकें. सो हांव कितें सांगूंक सोदता तुमकां हांव कितें उलयता तें तुमी रॉंग करपा न्हू. हांव उलयता तें सारकें काळजांतल्यान उलयता. पयसो आतां आमगे ऑनरेबल मिनिस्टर रोहन कावंटेक चडांत चड काळजांतल्यान दिनवासता एक स्कील लेबर लायक फॉर एग्जाम्पल जेन्ना आमी भुरग्यांक शिकयताय जावं तें स्टिचिंग और कुकिंग और बेकिंग दिस इज कॉल्ड स्कील लेबर. आमी कोणा तरी एक शिकोवन बी तांकां मुखार इंडिपेंडंट करतात. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.